Welcome back to Ingwa News. For the past month, IAS officer P. Parimal Abhishek, the Transport Director, has been absent for the Directorate of Transport, raising concern. Sudeep Tamankar, representing the Bus Owner Association, has filed a formal complaint at the Panjim Police Station, seeking clarity on the official's unexplained absence. आयज बसून डायरेक्टरूच ना तो तारीख पे तारीख जाला आमकां 3 तारीख आयज 3 तारीख येतलो म्हणल्यार आयजूय तो ना त्या पयलीं अश्यो 2 डेटी दिल्यो तो ना म्हणजे असले ऑफिसर जेन्ना ना तो सीक आसा कितें आसा हेजी दखल बेगीन घेवंक जाय कित्याक ते ऑफिस म्हणजे सारकें इम्पॉर्टंट RTO ट्रान्सपोर्ट ते थंय मनीस रोखडोच तुमी अपॉयंट करूंक जावो मागीर तेन्ना सुदीपान सांगलें आमी उलयल्ले प्रेसा कडेन सुदीप लास्ट टायम उलयल्लो जर तर तो आयज 3 तारखेरूय येना जाल्यार आमी तेजे मिसींग रिपोर्ट दितले म्हणून आनी तेज्या म्हणण्या प्रमाणे सुदीपाच्या आयज तो मिसींग रिपोर्ट आमी दिल्लो आसा आतां फुडें कितें जातलें आनी कितें तें CMानूय चिंतचें आनी ताका हाडचो आनी आमची जी कामां पेंडींग आसा जी आतां जावन पडटली आसली आमची कामां CMान जेन्ना एश्युरन्स दिला त्या प्रमाणे ही कामां जावन पडटली आसली ती आजुनूय पेंडींग आसा ताका लागून हो आयज मिसींग रिपोर्ट आमी सांगलेलो ऑलरेडी तेणी लास्ट टायम सांगलेलें सुदीपान की आपूण आयज मिसींग रिपोर्ट पळय दितलो आयजूय येना जाल्यार तेज्या प्रमाणे हो मिसींग रिपोर्ट ऑलरेडी दिल्लो आसा आतां तेजेर फुडें सरकारान एक्शन घेवंक जाय आनी ते बेगीनूच डायरेक्टर हाडून जी कितें पेंडींग आसा सगळीं बसवाल्याची कामां ती सॉर्ट आवट करून सोडून आमकां एक रिलीफ दिवंक जाय. तुम्ही म्हणटा डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट मिसींग आहा म्हणून जेन्ना तुमी डिपार्टमेंटान वयता थंय तुमकां कितें कळयतात? डिपार्टमेंटान गेल्ले फाट सांगता डायरेक्टर 20 तारखेर येवपाचो आहा डायरेक्टर 31 तारखेर येवपाचो आहा 31 तारखेर गेले डायरेक्टर 3 तारखेर येतलो शुअर अश्यो तारीख पे तारीख जाली म्हणून आमकां हें करचें पडलें कित्याक बरें कांयच खबर ना तेणी लीव घातल्या कितें घातल्या तो बरो ना हो रिपोर्ट तरी आमकां सांगूंक जाय आसलें न्हू बाबा तो सीक आहा जावं कितें तें कांयच ना फक्त आयज येतलो तो फाल्यां येतलो फाल्यां आमी गेले परवां येतलो म्हणजे हे कितें जाला हो खेळ कसो जाला आनी ते डिपार्टमेंट ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट म्हणजे सारकें व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट थंय आयज डायरेक्टर म्हणटा तो आसूंकूच जाय आनी बरें तेका 2-3 चार्ज आहा थंय चार्ज आहा तेका अंडर रेजिनल थंयसरूय तो ना बरें तो थंयसर तेजे कडसून कांयच कळना बाबा ते कितें जालां तरी डायरेक्टराचेर आनी असल्या जेन्ना खात्याचेर असलो डायरेक्टर जर आयज येता फाल्यां जर आपालिपा करता जाल्यार सरकारान तेजेर बेगीनूच एक्शन घेवन ही आमची कितें कामां आसा एश्युरन्स दिला त्या प्रमाणे ती सॉर्ट आवट करूंक जाय हें आमचें मत.